साद्या काळाचो 10वो आयतार. जराल प्रस्तावन. आज सगळी पवित्र सभा साद्या काळाच्या 10व्या आयताराची देवस्तुती संभ्रमता. आनी आयची सर वाचपां आमकां देवाच्या भुरग्यांचे कुटुंब म्हणलो विशय नियाळूंक उलो दिता. एका क्रिस्तांव कुटुंबाचे नीज लक्षणां खंयची जावन आसात? जेजू प्रकार क्रिस्तांव कुटुंब केवल रक्ता संबंदार होंदून आसचें न्हय, बगर क्रिस्तांव म्हणटना ताच्या वर्ण वर्तें जावन आसा. देखून एका क्रिस्तांव कुटुंबांत हे पुरा लक्षणां दिसून येतात. एक सामुहीक अनुभव, हांगा एकवटपण आसा, एकामेकाच्या कश्टा दुखांत भागीदार जाता. आमी क्रिस्तांव, आमकां हर एकल्याक देवान बक्षिला म्हणलो अनुभव आमचे थंय जिवाळ आसा. दुसऱ्यान सामुहीक आसक्ती. आमच्यो सामुहीक आसक्ती आमकां एकवटान दवरूंक जाय आनी आमची सामुहीक आसक्ती जावन आसा जेजू. ह्या पासून आमची सामुहीक आसक्ती जेजूक जाणा जावचें ताचो मोग करचें जावन आसा. तिसऱ्यान सामुहीक उद्देश. सर क्रिस्तांव भाव भयणींचो उद्देश जेजूची संवसाराक वळख दिवची जावन आसा. ही सर लक्षणां हर एक क्रिस्तांव कुटुंबांत दिसून येवंक आसा. जेजू थंय आमचो आत्मीक संबंद ना जाल्यार आमी जेजूचे पाटलावदार म्हूण संवसाराक परगटूंक असाध्य. तर पवित्र स्नाना मुखांतर आमी हर एकलो देवाच्या कुटुंबाचे सांदे जाल्यां आमची जबाबदारी समजून देवाच्या भुरग्यांक सहज जाल्लें क्रिस्ती कुटुंब बांदून हाडूंक ह्या संभ्रमांत कुरपा मागया. पयलें वाचपाक प्रस्तावन. आयचें पयलें वाचप आदाम आनी एवे विशयांत उलयता. ती आमची पयली आवय बापूय. तांच्या पडण्याक आदाम एवे कारण करता आनी एव आदाम कारण करता. पूण सोरोप कोणाकी कारण करिना, कित्याक ताचें काम ताणें आशिल्लें बरी जाता. पातक केवल आमचो संबंद पाड करिना, बगर आमकां देवातावन पयस व्हरता. तर हें उतर आतां चीत दिवन आयकुया. दुसरें वाचपाक प्रस्तावन. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां धैर्य दिवन बागेवन पावलो म्हणटा. आमी आमच्या कश्टांत धैर्य सांडचें न्हय. जेजू पासून कोण कश्टता तो ताच्या महिमेंत भागीदार जातलो. दीस येतलो जेजू आमकां आत्मीक कूड दितलो, तेन्ना आमी ताका सर्गार आराधन करूंक पावतले. तर बुजावण दिवचें हें उतर आतां आमी चीत दिवन आयकुया. सुवार्थेक प्रस्तावन. आयची सुवार्ता जेजूच्या मिसावाचो उद्देश आमचे मुखार स्पश्ट करता. आपलें रक्त संबंदी कुटुंब सोडून जेजू सर लोकांक देवाच्या राज्यांत भितर हाडूंक जाय म्हणलो शेवट घेवन मिसांव करता. ताचे आवय बापूय ताका सोदूंक आयिल्ल्या वेळार ताची जबाब, कोण म्हजी आवय बापूय, जी देवाची उतर आयकून त्या परी चलतात ती. तर ही सुवार्ता आतां आमी चीत दिवन आयकुया. भावार्थ्यांची प्रार्थना. पयलें पवित्र सभे पासून. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभा म्हणल्या ह्या देवाच्या भुरग्यांच्या कुटुंबाच्या वडिलांनी क्रिस्तांव कुटुंबाची लक्षणां समज सारकें तांकां प्रेरण लाभय. जेजू आमच्या जिणेचो शेवट आनी ताका जाणा जावन ताची वळख सगळ्या संवसाराक दिवंक तांणी हर प्रयत्न करिशें तांकां तुज्या गटायेन आनी बळान बर म्हूण मागता. दुसरें देशा पासून. मोगाळा बापा, आमच्या देशाच्या आनी राज्याच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सगळो देश आनी राज्य तांचे कुटुंब म्हणलें समजून हर एक वर्गाक आनी पंगडाक सहज जाल्लें सुदारण करूंक वावरिशें तांकां बरें मोन दी. अशें देशांत सर धर्माच्या लोकां मदें मोगमयपास आनी एकवट आसाचें कर म्हूण मागता. तिसरें पिडेस्तां पासून. दयाळा बापा, आमच्या गांवांत, घरांत आनी आस्पत्र्यांनी आशा सर पिडेस्त आनी प्रायवंतांक तुका समर्पिता. तांच्या असहायक परिस्थितींत तुजो आदार लाभय. अशें तांचें जिवीत ताणें बरवशान जिवंक तांकां तुजी ससाय आनी गटाय लाभय म्हूण मागता. चवथें भुरग्यां आनी वजणां पासून. विस्वासी बापा, आमच्या भुरग्यांक आनी येवजणांक तुज्या जणवायेन भर. क्रिस्ती कुटुंबाची मौल्यां जिवितांत अळवडसून मागणे रजार, वडिलांक मान गौरव, जिविताची चाल जावन घेवन एक देखीवन जिवीत जिवंक
तांकां तुज्या कुरपेन बर म्हूण मागता. पांचवें फिरगस कुटुंबा पासून कनवाळे बापा, ह्या वेदी भोंवती एकठांय जाल्लीं सर कुटुंबां तुका समर्पिता. आमी जण एकली क्रिस्ती कुटुंबाचे सांदे म्हणले ओळखून एकामेका थंय माया मोगान आनी शांती समाधानान जिवंक आमकां तुज्या ससायेन बर म्हूण मागता.